गांव जो आसा तो बुडपाक वतालो, पूण तो त्या वेळार बुडलो ना. ह्या सगळ्या लोकांक वाडे कॉलनी नंबर 1, 2, 3 ओल्ड वाडा आनी वालकिणी ह्या जाग्याचेर जागे दिल्ले आसात आनी तांकां ती घरांय म्हणल्यार 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन शेती खातीर आनी 100 स्क्वेअर मिटर 400 स्क्वेअर मिटर जमीन घरा खातीर. आतां हें सेकंड होम जे पयले आशिल्ले ते शिफ्ट जाले नंतर हेंय मेंटेन केलें. सो आमी कितें करीत जेन्ना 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 कितें आयलां पळय न्ही तेन्ना ह्या गांवच्यो गरजो कितें आसा तांची घर ती आसूनी ते हांगाय टेम्पररी कांय फॅमिलीज येवन रावतात, कांय परमनंट रावपाक लागल्यात. सो आमी तो विशय केन्नाय केलो ना. जेन्ना तांकां रस्तो जाय पडलो, हांव म्हणजे पयली टर्म आसा तेन्ना रस्तो नाशिल्लो, तो रस्तो सादारण 3.5 कोटी मोडून 7 किलोमिटर सारको रस्तो हांगा पावयलो कळ्ळें. आनी बोरिंगाचें आयजय तुमी पळयतात उदक, म्हाका खबर ना पयर ज्या रितीन ताणें बाटल्या करून एलोईश अशें दिसलें उदक तें की हें उदक पिवप काय म्हणून. आयज हांवें एक दुसरो व्हिडियो पळयला आतां, तो सरपंच थंय गेलो चंदन उननकर आनी त्या सरपंचान तें उदक टॅप स्टार्ट केलो जाल्यार टॅपाक उदक येता. ताणी एक बाटली भरली ती क्लीन मेळटा. त्या बाटल्याक क्लीन केलें म्हणटकर जाय थंयचे तुवें व्हिडियोचेर दिसता की तें उदक ताणें पिवनूय दाखयलें की तातूंत भितर अशें कांय ना. आतां हें उदक त्या दिसाक जें हाडलें पळय न्ही आनी जी बांय दाखयली ती वापरान आसा काय ना. जी ओल्ड बांय आसा तेच्या नंतर एक बोरींग आसा, बोरिंगाक उदक कमी लागता हातूंत भितर हें ना दुबाव ना. पूण बोरिंगांतलें उदक जेन्ना येता तें टँकां स्टोर करपा खातीर तांकां टँकय दिल्ले. आतां जालां कितें, हे कांय लोकांक तें ऑर्केस्ट्रेटेड करपाचें, तुवें वचपाचें एक व्हिडियो काडपाचो मागीर आमगे खासदारान धांवपाचें, निवडणुको लागीं येतकच करता ते. त्या वेळार निवडणुको आयल्यो थंय ते धांवले, झेडपीची निवडणूक आयली तेन्ना ते धांवले आनी एक कडेन केले. आनी ह्या इतल्याच घरां खातीर ज्या घरांक एक्चुअली कॉलनी करून दिल्ली आसा, म्हाका ताजेरय प्रॉब्लेम ना. गांव आसा, शेत आसा, म्हणजे थंय तांगे देव आसा म्हणून ते देवा खातीर थंयच रावले, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण अशी कित्याक बदनामी म्हाका येवन सांगा न्ही, तुमी रिपोर्टराक घेवन हाडपा परस सुभाषाक एक फोन केले जर जाय जाल्यार कांयच ना जाल्यार टँकर तरी पावता आशिल्ली. जेबीसी बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.